आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। 7 मायाक जावपी लोकसभा वेंचणुके खातीर मतदारांनी व्हड प्रमाणांत मतदान करपाक भायर सरचें ह्या खातीर दक्षिण गोंयांत वेगवेगळे जागृताय उपक्रम हातांत घेतल्यात। ताचोच एक वांटो म्हूण सध्या दक्षिण गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी पॅराग्लायडरांचो आदार घेतला, अशी माहिती दक्षिण गोंयचे मुखेल वेंचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी दिली। हे पॅराग्लायडर वयर मळबांतल्यान खाला पत्रकां उडयतात, जांचेर लोकांनी आपलो मतदानाचो हक्क वापरचो असो संदेश बरयल्लो आसा। हे आदीं हेर कांय वाठारांनी अशी जागृताय मोहीम जाल्ली। हीच मोहीम राबयल्ल्या एका एजन्सीची ह्या कामा खातीर नेमणूक केल्या। 4 दीस दक्षिण गोंयांत हो असो प्रचार चलतलो। हे पॅराग्लायडर मळबांतल्यान लोकवस्ती आशिल्ल्या वाठारांनी पत्रकां सोडटले। मतदारांनी कसलोच दबाव घेनासतना स्वेच्छेनूच मतदान करचें असो संदेश बरयला अशें तांणी सांगलें। ह्या मोहिमेचोच एक भाग म्हूण मतदाना दिसा जिल्लो प्रशासन झाडां रोवपाची कार्यावळ हातांत घेतल्या। आमी वेगवेगळ्या तरांनी लोकांक मतदान करपाक आकर्शीत करपाचो यत्न करतले अशें चंद्रू हांणी मुखार म्हळें। लोकसभा वेंचणुके निमतान मतदारां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर आज 2 मायाक मडगांवां वेंचणूक आयकॉन रॅली जातली। दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकारी कार्यालया कडल्यान सकाळीं 9:30 वरांचेर रॅली सुरू जातली आनी जिल्लोधिकारी आनी जिल्लो वेंचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू रॅलीक बावटो दाखोवन सुरवात करतले। ते उपरांत सकाळीं 9:15 वरांचेर SGPDA मार्केटांत, सकाळीं 11 वरांचेर कोलवा, दनपारां 3 वरांचेर चिंचोणे, दनपारां 4:30 वरांचेर नावेली, सांजवेळा 5:15 वरांचेर घोगळ आनी सांजवेळा 5:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत ही रॅली येतली आनी रॅलींतले आयकॉन मतदारां कडेन संवाद सादतले अशें वेंचणूक कार्यालयान कळीत केलां। फाटलीं 8 वर्सां हांवें भाजप आनी संघाचे खंयचेंय काम मना पसून केलां। हांव काँग्रेस सोडून भाजपांत येवपाचो निर्णय घेतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली। तेन्नाच्यान हांवें भाजप आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची विचारधारा मना पसून स्विकारली। तेन्नाच्यान म्हज्या मनान काँग्रेस हो विचारूच येना अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल पणजेंत जाल्ले पत्रकार परिशदेंत सांगलें। म्हज्या मतदार संघा सयत हेर सुवातांनी लेगीत हांवें हिंदू, क्रिस्तांव तशेंच मुस्लीम समाजाक फाटबळ दिलां। भाजप मनीसपणान आनी समाजकारण म्हणून राजकारण करता आनी आमी समाजाक तोडपाचें काम करिना अशें राणे हांणी म्हळें। जेन्ना आमी राष्ट्रीय पावंड्यावेले कोर समितीचे बसकेंत आसता तेन्ना प्रधानमंत्री आमकां तुमी खंयच्या समाजाच्या उत्सवाक हाजीर रावले हें विचारतात, तुमी इगर्जेचे कार्यावळीक गेल्ले अशें ते विचारतात। विविध समाजाचे कार्यावळींनी मुद्दम हाजीर रावात असो तांचो आग्रो आसता अशें तांणी म्हळें। हांव स्वता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह आनी भाजपची विचारधारा घेवनूच लोकां मदीं वता। आमकां सगळ्या समाजांतल्या लोकांचें फाटबळ जाय। दर वर्सा हांव कार्डिनल हांकां भेट दिता तेन्ना कार्डिनल हांकां प्रधानमंत्री विचारतात। ताजे उपरांतूच हांव ट्वीट करता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें। वैजकी, अभियांत्रिकी, फार्मसी, आयुर्वेदीक, नर्सिंग हे वेवसायीक महाविद्यालय प्रवेशाची प्रक्रिया 13 माय सावन सुरू जातली। दर वर्सा प्रमाण अंदू सुद्दां तांत्रीक शिक्षण संचालनालया वरवीं प्रवेश प्रक्रिया जातली। तांत्रीक शिक्षण संचालनालयाच्या गोपांनी ही माहिती दिली। प्रवेशाची माहिती पुस्तिका तांत्रीक शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळाचेर उपलब्ध आसा। प्रवेशाचे अर्ज 13 माय ते 14 माय ह्या कालावधीन सकाळीं 10 ते सांजे 5 मेरेन सादर करचे अशी सुचोवणी आसा। आयतारा अर्ज घेवचे ना। तांत्रीक शिक्षण संचालनालय परवरे, पाद्री कोसेसांव कॉलेज वेर्णा, डॉन बॉस्को कॉलेज फातोड्डा, आग्नेल इन्स्टिट्यूट आसगांव, बांदेकर फार्मसी महाविद्यालय फार्मगुडी हे संस्थांनी प्रवेश अर्ज घेवपाची वेवस्था आसा। इत्सूक विद्यार्थ्यांनी 24 माय मेरेन अर्ज सादर करचे। वैजकी, दंत, आयुर्वेदीक प्रवेश नीट परीक्षेच्या गुणाचेर जातली। अभियांत्रिकी, फार्मसी प्रवेश JEE परीक्षेच्या गुणाचेर जातली। परीक्षेचे निकाल जाहीर जावंक नासले तरी ह्या तारखे भितर प्रवेश सादर करप आवश्यक आसा अशें तांत्रीक शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।